इंट्रस्ट घालता कम्युनांनी बरें काम जालां नाल्यार अशें आनी कोणें करूंक ना. आतां मेन प्रॉब्लम जे आतां कोण फार्मर आहा तांकां प्रॉब्लम म्हणटा तो एनिमल्सांचो. जे एनिमल येता आनी तेंचे कितें रोयता ते आमी काबार करता चडशे स्प्रे एनिमल. ताका लागून आतां आमच्या थिंगासर खूब जाणांनी इंट्रस्ट घेतलेलो की WRD मिनिस्टरांनी भाव बांदून आतां आमच्या ऑर्डिनेटीन भरपूर इंट्रस्ट घेतलेलो. आतां जालां कितें फकत ह्या गोरवांक लागून जावं स्प्रे एनिमल्साक लागून ते रोवपाक सोदिना. आतां तांकां आमी जालां कितें तुमकां आमी मॅश फेन्सींग घालून दिता आनी थ्रू MLA फंड हांव तांकां ते पळय कितें करपाचें ते थ्रू MLA फंड हांव घालता म्हणजे तांकां फ्री मेवली. कम्युनिटी फार्मिंगूय करपी आहा आनी थोडे अशे 5-5 जाण एकठांय आनी करपी आहा ती आतां कितें प्लस बॅलन्स अमाउंट आसा तो तुमच्या फकत एक एक पाट दिले जाता कित्याक